खरेच काल जाताना म्हाका खोशी बघता आता एक MLA आमचे गोंयकारापासून आवता तो म्हाका पोक मेवता केपेचो तो MLA व्हडतो कितलो तो मोगाड आमचो सगळे केपेकारांचो तो आवडीचो केपेकाराच्या तो मोगान बोललो तोच तो आमचो MLA केपेचो एल्टन डी कोस्टा वळखता म्हाका ताजो स्वभाव बरो दिसलो गोंयकारापासून तो वावुरताय म्हणून काळीज खोशेन बोलले ताजो मिडियाचेर पासून उलोवपाचो स्वभाव काय बरो गोंयकाराच्या पासत वावुरता तसलो तो कोणूय गोंयकार जावं ताका तो हेल्प करता कसलेय कामांनी तो फुडें आसता केपे भितर जायते काम केला ताणे पुत गोंयकारांक केपेकारांचो तो मोगाचो व्हडतो काँग्रेसाचे खरेच आवाभार मानता असलो MLA केपेकारांक दिलो म्हूण तुमी एल्टन तूं असोच केपेकारांचो मोकोर गोंयकारांचो एक इश्यू घेवन असेंब्लीन तो मांडटा आई बरो सजमोडीचो तो गोंयकाराचे आयकून तो घेता कोणूय गोंयकारा जावं आदार दिवंक तो फुडें सोदता असले MLA सगळ्यांनी जावचे म्हणून म्हाका दिसता केपेकारांचो खरें मोग व्हडतो केपेकारांनी तांकां निवडून हाडलो बरो मनीस म्हणून ताका बरीच वोट घातली एक फावट केपेकारा लागीं हात जोडून हांव मागता फुडाराक तुमी ताका निवडून हाडात म्हूण सांगता एल्टना असलो MLA खंय ना आमकां मेवचो देवा बापान बेसांव ताजेर घालचे एल्टन आमच्या गोंयच्या मोगान नासलोलो म्हणून एका तारांतल्यान ताजी आकाणी हांव कोत्ता आनी एका तार ताका हांव भेटयता आनी केपेकारा लागीं पत्ते हात जोडून मागता एल्टनाक तुमी भोवमतांनी निवडून हाडचो आनी ताका तुमचो फुडाराक MLA करून दवरचो